आमचो उद्देश म्हटल्यार आमची फॅक्टरी बंद जाल्ल्या आमची 5 वर्सांनी कंप्लीट जाता आनी त्या प्रमाणे गव्हर्मेंटान आमकां मुखेलमंत्री आमकां हे दिल्ली स्कीम दिल्ली 5 वर्सां तुमकां कॉम्पिटिशन दितलो म्हणून तेच्या पयलीं फॅक्टरी चालू करतलो म्हणून 3 वर्सां भितर फॅक्टरी चालू करता म्हणून ती का अजून फॅक्टरी चालू जाली ना आनी त्या प्रमाणे आमी शेतकरी भाव सगळे आमचे फॅक्टरी चालू आयज जातली फाल्यां जातली अशें करून रावले आसा म्हणून आज पासून फॅक्टरी चालू जाली ना म्हणटून फाटल्या विशयी आमी फाटल्या एका 1-2 म्हयने पयलीं मिटींग घेतली आमी आनी तेजेर आमी रिजोल्युशन घेतलें आनी एक फॅक्टरी तरी चालू करची नाजाल्यार आमची स्कीम जी आसा सोंपता ती फुडें दवरची अशें म्हणून आमी तांकां हें धाडलेलें मिनीट्स धाडलेले आनी त्या प्रमाणे आमची अपॉयंटमेंट सीएमा कडेन जाली फाटल्या 4 जानेवारी साखळे रवींद्र भवनात तेन्ना आमची शुभदा सावयकार ही आमची फार्मर आसा तेणी हें घेवन फुडाकार घेवन आमची मिटींग सीएमा कडेन दवरली आनी तेन्ना बातचीत करतना सीएम सांगपाक सीएम आमकां तुमी ऊस लाया आपूण ऊस घेतलो आनी त्या प्रमाणे आपूण हें तुमचें फुडलें हें करता पूण जी स्कीम आसा ती आपूण ह्या केन्ना हें करूं शकना फुडें वाडूंक शकना म्हणटकूच आमी केलें ऊस घेवन तुमकां कितें ऊस घेवन तुमी आपूण कितें करून तुमकां लागना म्हणपाक तुमी ऊस हाडून लाया आमी म्हटलें ऊस लावप कसो तेन्ना तुमी नोटिफिकेशन काडा म्हटलें तुमी 2 दिसान नोटिफिकेशन मेळटलें म्हटलें आमकां आनी 2 दिसान त्या तुमी चला म्हणपाक लागलें त्या प्रमाणे आमी गेले येयले आज पासून आमकां नोटिफिकेशन मेळूंक ना म्हणटा डायरेक्टराक कॉन्टेक्ट केलो डायरेक्टराचें तेंचे वयल्यान कितें चालू आसा तें आमकां खबर ना पूण आमच्या एडमिनिस्ट्रेटर साहेबाकूय विचारलें तेकाय विचारलें तेकाय आमचो अजून कांय पावूंक नासलें आनी त्या प्रमाणे आज परत आमचें तें कितें आतां ऊस लावप हो आमचो सिजन ऑलरेडी जाल्लो आसा आतां फेब्रुवारी म्हटल्यार आमचें एंड जावंक जायो कित्याक ऑलरेडी डिसेंबरच्यान आमकां ऊस लावप हें स्कीम चालू जावंक जाय म्हणटकूच आमकां आमी जेन्ना सीएम कडेन आमी उत्तर सांगलें त्या प्रमाणे शेतकऱ्यांक सांगलें शेतकरी आमकां विचारता आतां ऊस लावप कसो तुमचे कडेन कितें आसा तुमकां कितें बरोवन दिलां काय कितें आमचे कडेन कांय ना तुमकां ऊस हाडून आमी कितें करपाचें दुसरें ऊस लावप म्हणजे सादी गोश्ट न्हू थंय आयज ऊस लावप म्हणजे आमकां जमनी खंयचे ते सारे हाडूंक जाय लोकांक पेमेंट दिवंक जाय ह्या खातीर आमकां बँके कडेन लोन काडूंक वयचें पडटा बँक विचारता तुमचे कडेन कितें आसा गायडलायन आसा तुमचे कडेन फॅक्टरी चालू जातली काय कितें जातली काय आमचे कडेन ना म्हणजे शेतकरी आमचे कडेन प्रेस करता आमी संघटनेचे ना तेन्ना सांगून म्हणटकूच आमकां हेजेर ठोस पुरावो जायो आमकां नोटिफिकेशन जाय केन्ना आमकां ऊस लावपाचो आनी कशे पद्दतीन लायतलो दुसरें म्हणल्यार स्कीम आमची ती हेजी आसा पळय रोंपे लावन भायल्यान हाडटाले रोंपे सिडलींग तेजी स्कीम बंद जाली म्हणून आमकां कळयलें आसा म्हणजे तेजें अप्रुवल जाल्लें ना म्हणजे रोंपे हाडप भायल्यान हाडप म्हणजे आमकां तें म्हारग पडटा तेका लागून ती स्कीम आतां शेतकऱ्यांक थोडे हाडलेले आसतले ते आमकां विचारता म्हणजे तेजेरूय कांय ना म्हणटकूच सगळे वटेन आमी शेतकरी हितून हें जाल्ले आसा फेल जाल्ले आसा म्हणटकूच मोठें टेंशन येयल्लें आहा दुसरें आयज हितून शेतकऱ्यांनी आमकां प्रश्न विचारलो तुमी आतां कशें कितें करतले फुडें ह्या फुडें कशें कितें करतले म्हणटकूच आमचे कडेन सद्याक उत्तर ना म्हणटकूच आमी जाता तितले बेगीन आमी सीएम साहेबा कडेन मागता जाता तितले बेगीन एक 4 दिसां भितर नोटिफिकेशन तुवें काडचें आनी पुरेपूर आमकां ऊस कसो हाडपाचो कोण भरून दितलो कोण ट्रान्सपोर्टेशन करतलो आमचो ऊसाचो रेट कितें आसतलो हें आमकां परत मिटींग अर्जंटली मिटींग आपोवन कमिटी मिटींग आपोवन तुमी ठरोवपाचें की सरकार हो पूर्णपणे ऊस उत्पादन करपी शेतकऱ्यांचेर दुर्लक्ष करीत आसा आमी सतत सरकारा फुडें फॉलोअप करीत आसात वेगवेगळे डिमांड आमी अशें कांय व्हडले मोठे सॉल्व जायना सारके अशें कांय डिमांड न्ही पूण सादी सादी गोश्टी घेवन आमी सरकारा फुडें एप्रोच जाल्ले आहा कित्याक ही संघटनेन जवळ जवळ गोंयची जवळ 900,000 जे शेतकरी आहा ऊस उत्पादक तेंची जी जबाबदारी आहा ती आमी आमच्या खांदार घेतिल्ली आसा आनी आमी डे टू डे प्रत्येक दिसा आमकां त्या लोकांक फेस करचें पडटा सरकारा कडल्यान आमकां कॉन्क्रीट एश्युरन्स कसलेंच मेळना आतां सांगले प्रमाणे की सरकार म्हणटा तुमी 5 वर्सां सोंपतात 5 वर्सां नंतर सोंपले नंतर आतां फुडें कितें हो मोठो प्रस्न आमच्या फुडें पडिल्ला की लोकांनी सगळी जमण्यो जे ऊस उत्पादन करताले तेणें केवळ एक आशेचेर आज ना फाल्यां कारखानो सुरू जातलो म्हणून जमनी पडून दवरल्यो कित्याक गोवोरमेंटान अशें हें केल्लें की तुमी ऊस जर काडून उडयलो दुसरी जर क्रॉप खंयच्या समज घातलें जाल्यार आनी तुका फुडें तूं उसांतल्यान भायर पडलो ऊस खंय काय तुका शक्यच ना म्हणून भोवतेक लोकांनी त्या भंयान कितें केलें 5 वर्सां पयलीं कशें तरी धुकलून घातली आसतेच ऊस थोड्या नवीन लायलो आनी अशें करून ती जमीन आज पर्यंत पडिनूच दवरल्ली आहा अशी एक सांगे भागांकच आमी जवळ जवळ कितले तरी 300-400 हेक्टर जमीन तर अशीच आसतली जी ऊस उत्पादन अंडर आशिल्ली आज पर्यंत ती खंयच्याच क्रॉप घेनासतना तशीच आसा आनी अंदू जेन्ना ही कारखानो जेन्ना ही स्कीम सोंपयतलो तेन्ना तेंची जो हें आसा फ्युचरान तो दांदरी आहा मागीर कशें जावपाचें मागीर हेजेर खातीर आमी सरकारा कडेन वेगवेगळ्यो विनंती करतात की बाबा हेजेर तुमी कितें तरी तोडगो काडा हेजेर ते कारखानो सुरू करात सो कारखानो सुरू जर केलो जाल्यार लोकांक एक आत्मविश्वास लोकांक वाडटलो जे ऊस उत्पादक जे कोण आसात तेंचे परत त्या ऊसान येवन तयारी करता आशिल्ले
आतांच सरकारचं नोटिफिकेशन जो पर्यंत काडना फुडली मार्चां किंवा एप्रिलांत जर काडलें जाल्यार हो एक सिजन कंप्लीट फुकट गेलो कित्याक बियाची हेची तेची सगळी सोय करणी काय तितली सपाट शक्य जायना आनी ऊस उत्पादन हें गोंयांत पावसाचे पयलींच जावपाक जाय जेणे करून तेजी वेगवेगळी मशागत करतलो जाल्यार पण आयज आमी अशी परिस्थितींत आसात की कितें करप सरकार कांय दखल घेना कारखान सुरू जावपाक सरकार म्हणटा की बाबा तुमी ऊस लायात आपूण ऊस घेतलो पूण ऊस घेतलो जाल्यार तितल्यान मग तूं कसो घेतलो म्हणटा कारखाने घेतलो शेतकाऱ्यांक कळपाक जाय तेजें हार्वेस्टींग कोण करतलो हितून प्रायस कितलो दितलो तेजें ट्रान्सपोर्टेशन कोण करतलो कारखानो तुमी खंय कारखान्यार व्हरून घालात पूण फाल्यां ऊस उत्पादन केल्यार कारखान्यात शेतकाऱ्याक समज सांगलें की आमी तुमकां 3-3.5 दितात तुमी व्हरून कोणाक जाय ताका घालात आमकां तें शक्य जावचें ना तेन्ना क्लियर कट पॉलिसी जो पर्यंत ऊसाचेर जायना तो पर्यंत कांय शक्य जावचें ना अशें म्हाका दिसता दुसरी गोश्ट कितें आहा आयज जर पळोवपाक अशें की आमी फुडाकार घेवन ऊस उत्पादक शेतकाऱ्याक आमी एक बळ दिवन जिवंत दवरल्ले आसात कित्याक सांगे हांवें परत एक हेजेर वाचलां की सांगे एक भागांतल्यान जवळ 1,78 का 28 लाख रुपयांची भाजीच लोकांनी करून विकल्या आनी सांगे भाग हो अग्रेसर आहा ह्या हितून म्हणजे लोक शेती वेवसायाक आसात म्हणजे शेती डिस्कार्ड सोडिल्ली कोणूच ना तेन्ना म्हणजे कितें भाजी म्हणटा टेम्पररी तितूंतल्यान काय मोठो सोर्स इनकम येना म्हणजे जर भाजी जर 1,28 लाख लावपी लोक जर थंय भागांत जर आसात जाल्यार तुमी उसाक थंय हें दिवपाकच जाय आनी ह्यो आमी मिटिंगी घेवन अवेरनेस करून आमी केवळ ऊस उत्पादनाच हितूंतल्यान न्ही पूण बेरोजगार आहा तांकां रोजगाराक हाडपाचो प्रयत्न आमी करीत आसात मागीर इनडायरेक्ट आमी शेतकाराची जी पॉलिसी आहा ती आमी प्रमोट करतात एग्रिकल्चरा खातीर तेन्ना हे येदे मोठे क्षेत्र जे ऊस उत्पादना खातीर आशिल्लें तें आज तुमी सरकारान सामकें दुर्लक्ष करून म्हणून जो काणकोण साकून वयल्यान 70 पर्यंत हो जो भाग आहा हो पूर्ण पडटलो जाय ऊसांतल्यान 40-45 हजार टन ऊस आशिल्लो आनी 45,000 टन ऊस आशिल्लो मागीर हेजेर विचार केलो कितले शेतकार कितें इनवॉल्व आशिल्ले केदो मोठो उलाढाल चलताली म्हणटी आनी हे हेजेर कोणूच विचार करना इवन त्या भागांतले जे लोक प्रतिनिधी आहात तेय हेजेर कोणूच विचार करना एक तर सरकाराचे रोजगार उपलब्ध करून दिवपाक जायना जे बेकार रोजगाराक आनी जर स्वयंपूर्ण कितें जावन स्वयंपूर्ण तेजे कडेन जर वचत जाल्यार ऊस उत्पादन हें एकमेव बरें स्त्रोत आशिल्लें म्हणून म्हाका दिसता की सरकारान जे जातीर बेगीन तोडगो काडचो कितें तरी करून हो कारखानो सुरू करपाचो केवळ ऊस घेता ही पोकळ आश्वासनां आमच्या फुडें कांय चलची ना